म्हापशा पालिका नगरसेवकाबदला आमदारूच मंत्री हाताळटात. महत्वाचे निर्णय तेच घेतात. नगरसेवक मागीर तेच चालीक लायतात. देखून हे पालिकेत इलिगल ॲक्टिव्हिटीज वाडल्यात. पालिकेन जनरल बॉडी मिटींग घेवन कामाचो नियाळ म्हापशेकारां मुखार दवरचो ॲक्टिव्हिस्टांनी मागला. काँग्रेसीचे विजय भिकेन म्हापशेच्या बाजारकारांच्या बोटचेपी भुमिकेचेर बोट दवरलें. म्हापसा मार्केटाची अवतिकाय जाल्या. बाजार समिती मातसोचो आवाज काडटा तेन्ना सीएम उतर दिता, पूण परत जाग आसना. हे करणेन बाजारकारांनी आपल्याच पांयार कुराड मारून घेतल्या. भिके म्हणटा, पण त्या म्हापसा सिटीक ह्या बीजेपीन आनी करंट एमएलए आनी पयलींचे जे रुलींग असले, स्पेशली बीजेपी रुलींग पार्टीन हेका कितले तरी 40-50 वर्सां फाटीं व्हेल्ले आसा. आयज आमी म्हापशान पळयता जाल्यार म्हापशान एक बीजेपीचे म्हणटा कार्यकर्ते आहात, आमची कमिटी आहा, हे फक्त आमकां दिसतात त्यांच्या ऑफिसांनी नाल्यार त्यांचे कितें प्रोग्राम आसलेले बीजेपीचे प्रोग्राम. पण हे लोक जनसेवाच्या नांवान खंयच कामां करी गेल्ली वचना. फॉर एग्जाम्पल एक म्हापसा मार्केट, ज्या मार्केटान आमचे लोकलूच न्हू फॉरेनर येतात, टुरिस्ट येतात, पण तांकां चलपाक येना, प्रॉपर टॉयलेट ना, रोड म्हणटा तो ना, मागीर प्रॉपर तुमचे गार्बेज ना, सगळ्या बर गार्बेज उडिल्ली आसा. मागीर क्रायम रेट जाल्यार पळोवच नाका. क्रायम रेट आतां पयलीं हांगा चोरयो जाताले बाजारांनी, हे चोरयो आतां गेल्यार व्हडल्या व्हडल्या घरांचे लूट जाले, तेंचो ठाव ठिकाण ना. ट्रॅफिक कंट्रोल आनी ट्रॅफिक पार्किंग म्हणटा पळय, पार्किंग म्हणटा ती ना म्हापशान, प्रॉपर ना. जागे आहा ते जागे लोकांनी हडप केल्यात, नाल्यार मायग्रंट्स आनी येवन हेंच्यांनी जे कावन्सील आनी बाकीचे म्युन्सिपालिटी आसा पळय, जावं हे बीजेपीचे कार्यकर्ते आहात, तेंच्यांनी हे जागे इल्लिगली तांकां दिल्ले आहात आनी तेंच्या कडल्यान कलेक्शनां चालू आसा. हितून ते हॅपी आहात. जशें मार्केट बंद करता म्हटले बरोबर चीफ मिनिस्टरान तांकां थंय आपयले आनी तांकां आश्वासन दिलें. त्या आश्वासनाक आतां 6 म्हयने जाले, कांय जावना. आनी तेच्या उपरांत आमी पळयता की काल तेंच्यांनी मिटींग घेतल्या ही, आनी अशें दिसून येता की हे जे बाजारकार आसात ते आपल्याच पांयाचेर कुराड नाल्यार गुणो मारून घेतलेले आसा. हांगा म्हापसा म्युन्सिपालिटीचो प्रॉब्लेम कितें जाला की म्हापसा शहरांत आमचे कावन्सिलाची मिटींग जाता, हे आमचे कावन्सिलर बसतात. आतां फाटल्या दिसांनी रवी पात्रांव म्हणटालो, तुमी आयज मिटिंगेन कितें ठरयलें? रवी पात्रांव आमकां सांगतालो की सामोसा खावया आनी चाय पिया म्हणून. एक्चुअली हे अशें जाला कितें, सामोसा खाया आनी चाय पिया म्हणजे कितें? हे पयलींच म्हापसा म्युन्सिपालिटीन हे जे आसा न्हू, पयलीं एमएलए आनी मिनिस्टर पयलीं डिसिजनां पयलींच ठरयता आनी कावन्सिलर हे मागीर कितें करता, हे मिनिस्टराचें आयकता आनी मागीर इम्प्लिमेंट करपाचो प्रयत्न करता. तेका लागून म्हापसा शहराचेर आमकां आयज जनरल बॉडी मिटींग अख्ख्या म्हापशेकारांची जाय. आमकां म्हापशेकारांचे प्रश्न जे आहा, शॉपकारांचे प्रश्न आहा आनी इतर लोकांचे प्रश्न म्हापसा शहराचे हे कावन्सिला पासून पावपाक जाय. हे कावन्सिल कितें करता, आपणाक जाय तेच कामां करून घेता. आनी म्हापसा म्युन्सिपालिटीचे कावन्सिलर म्हणटकूच आयज भितर जर चीफ ऑफिसरा कडेन गेलो जाल्यार चीफ ऑफिसर प्रत्येक फावटी पळोवंक गेले जाल्यार फूल टायम काय मेळना. तो कोणाची हियरींग हे चालूच आसता. कसली हियरींग? तेंचे कोणी इलिगल केल्लेले आसा, कोणी आनी कितें केल्लेले आसा, तेजीच हियरिंगां तो घेता आनी तेजेर तो आयज फक्त तारीख पे तारीख दीत आसा. आनी तो कितें करता चीफ ऑफिसर, आयज पळोवंक गेले जाल्यार म्हापशेकारांकूय कळपाक जाय की म्हापशान जी इलिगल जी कामां जी आसा विथ द हेल्प ऑफ कावन्सिलर ही घडटाय. मागीर कोण तरी कंप्लेंट घालता तेजेर, म्हापसा चीफ ऑफिसरा कडेन हियरिंग चालू जाता. तो हियरिंग चालू आसतना भितर म्युन्सिपालिटीचे इंजिनियर जे आसा, म्युन्सिपालिटीचे इंजिनियर जे आयज जे म्युन्सिपालिटीन जे आसा इन्स्पेक्शनाक वयता, इन्स्पेक्शन घेतात, ड्रॉइंग करतात आनी रिपोर्ट तयार करतात आनी हियरिंग चालू जाता. आनी हियरिंग चालू जाले काय ना म्युन्सिपालिटीन मागीर ते जर जायना जाल्यार कोर्टान वयता. पळोवंक गेल्यार आयज हेका जबाबदार म्हणटा ते म्युन्सिपालिटीचे इंजिनियर, म्युन्सिपालिटीचे कावन्सिलर हेच प्रोत्साहन दिता. म्हणजे इलिगलिटीज थंय जाता.